आणखी लहान वयान हे असले रोबोटिक आता या काळाची सारखी गरज असा की भुरग्यांक बिजी दवरपाक किती ऍक्टिव्हिटीज हांगा यांच्यानी चालू केल्या ती अशीच पुढे बी आमकां हेच्या आमच्या वॉर्डान फुडल्या वॉर्डान अशें चालू करपाचे चालू दवरपाचे अशें मागता. आनी ह्या भुरग्यांकूय एक बरें ऑपॉर्च्युनिटी आसा की हे टॅलंट शिकोवन घेवन फुडें वयर सरून तांचो फ्युचर घडोवपाक. आतां ही न्यू टॅक्नोलॉजी रोबोटिक्स आनी कोविडा पयलीं आमी रविंद्र भवन फस्ट टायम वास्कोन हो गोंयान म्हणल्यार आमी रोबोटिक्स हाडलेले आनी खूब भुरगे थंय रोबोट्स पळोवन सारके पिशे जाले म्हणजे एक्सायटमेंट जालो. सो ते भाशेन आमी आतां हो न्यू मुवमेंट चालू केला. सो ऑल गोवा आमी सगळ्यांक भुरग्यांक वचून हो रोबोटिक्स वर्कशॉप आमी करता. आनी म्हाजें अशें म्हणणें आसा की ह्या भुरग्यांक एक सेंटरान हाडपाचें आनी आमची टॅक्नोलॉजी दाखोवपाची. आमी एक हाफ हाफ वन आवर आमी तांकां व्हडले स्क्रिनीर जें कितें कशें आमी शिकपाक जाय, कशें आमी आमकां जे स्टडीज करपाक जाय, हे आनी कशें आमी इंटरनेटाचो बरो यूज करपाक जाय हे आमी शिकयता. मेन नर्चरिंग द अर्स टू क्रिएट. प्रत्येक मनशा भितर एक क्रिएशन करपाची ताकद आसता. हांव जेन्ना मनीस म्हणटा तेन्ना हांव भुरग्यां कडेन पळयता स्पेशली बिकॉज भुरग्यांचे मायंड हे एजीचेर 8 वर्सां 9 वर्सां हे एजीचेर एक म्हणल्यार ओपन प्लेग्राउंड आसता. तितूंत तूं जाय तितले भरता तेच भुरगे फुडें व्हरता आनी लायफान तेच तेजे एम्बिशन किंवा मोटिवेशन जाता. अशें आमी आमचो कंपनीचो ऑर आमचो आमच्या फावंडराचो म्हणजे मनोज सराचो हू इज एन एअरफोर्स ऑफिसर तो कोल्हापूरच्यान जे हे सगळे काम करतो त्याचं उद्दिष्ट एकूच असलो की नर्चर द अर्थ टू क्रिएट इन द यंग माइंड्स. सो हे आमी उद्दिष्ट फुडें घेवन फुडें सरले. दुसरें उद्दिश्ट म्हणल्यार जें म्हाका आवडलें पर्सनली ताका लागून हांव फुल्ली ह्या मुवमेंटान इनवॉल्व जालो. दॅट इज मेकींग रोबोटिक्स एक्सेसिबल अँड अफोर्डेबल फॉर ऑल. म्हणजे रोबोटिक्स म्हणल्यार एक कोण पयशेकारांचे किंवा आनी कोणाचे अशे स्पेसिफीक एलीट क्लासाचे ते असूंक जायना. हे सगळ्या ग्रावंड टोडन लोकांचे म्हणजे सगळ्या थरांचेर रोबोटिक्स एज्युकेशन पावपाक जाय म्हणून एक आमचो दुसरो प्रयत्न आसलो. हेच प्रयत्न घेवन पयलीं म्हटल्यार गोंयांत आमी हे प्रयत्न जर आमी फुडें व्हरतले जाल्यार आमकां ट्रेनर्सांची गरज आसली. पयले स्टेप म्हणल्यार आमी सगळे ट्रेनर्स म्हणजे 16-17 ट्रेनर्स आमी ट्रेन केले फ्री ऑफ कॉस्ट. तांकां ट्रेनर कशें शिक्षण फुडें करपाचें हें आमी ट्रेन केलें. ट्रेन केल्या उपरांत आमी सेंटर्स उघडले 10 सेंटर्स उघडले. भितूंतले वास्कोचे जे सेंटर आसा ते सिलिपाचे सेंटर सायमन बाबाचे सेंटर ते 28 वर्सां जाले वास्कोन आसा. पूण आतां हे नवीन रोबोटिक्साचो करिक्युलम तांच्यानी चालू केला. आमचे टोटल 7 किंवा 8 प्रोग्राम आसा. तितूंतलो एक प्रोग्राम एज अवेरनस म्हणून आमी सगळ्यांक भुरग्यांक दिता. त्या प्रोग्रामाचें नांव आसा रीच. रीच म्हटल्यार रोबोटिक्स फॉर एवरी चायल्ड. दॅट इज द टायटल ऑफ दीस प्रोग्राम. आणि एज पर पार्ट ऑफ दीस रीच प्रोग्राम इवन ऑन टीव्ही यू वील गेट दीस कंटेंट्स फ्री ऑफ कॉस्ट. म्हणजे टीव्ही पळोवन सुद्दां टीव्ही प्रोग्राम येतलो. आयज तेचे रेकॉर्डिंग चालू आसा. सो टीव्ही प्रोग्राम येतलो. टीव्ही पळोवन सुद्दां हे भुरगे रोबोट्साचे मुवमेंट घडोवंक शकता. म्हणजे इतले लेवलार आमी वचपाची तयारी आसा. आणि हे प्रत्येक वॉर्डान हे जावपाक जाय. कित्याक भुरग्यांक आज पळय जाल्यार इतली उत्साह दाखयला भुरग्यांनी. हांवें एक्सपेक्ट करूंक नासलो म्हणजे इतली गर्दी जातली अशी. पूण भुरग्यांच्या मनान रोबोटिक्स म्हणल्यार कितें हे आतां कळ्ळां तांकां. सो ही भुरगीं आतां आनी खंय तरी एक स्प्रेड करतली न्यूज. आनी म्हाका दिसता योगेश केरकर आनी आमचे सर तेंचे हांगा एक बरें एक योगदान लाभलेलें आसा. आनी आमचे टिचर्स हांगा आसा टिचर तेंच्यांनी बरें एक भुरग्यांक म्हणजे कितें तरी एक आवड निर्माण केल्ली आसा. आनी ही आवड निर्माण केल्ल्या कारणान मोबायल खंय तरी मातसो पयस करता. पळयलां की भुरग्यां भितर खूब टॅलंट आसा. तो मोबायलान पळोवपच्या पेक्षा असले कॅम्प सपोज ऑर्गनायज केले तातूंत भितर तांकां अवेरनस तर जातलेच रोबोटिक्साचे. पूण एक मशीन सादारणपणे कशें चलता नाल्यार ऑटोमेटेड सगळे मशीन्स आज आमी जी पळयतात ती कशी सगळें ताजे चालन आसता ते तांकां प्रॅक्टिकल यूज हांगा शिकयलो वता. तांकां सगळ्यांक म्हाका दिसता भुरग्यांक एक एक किट दिल्लो आसा दोन दोन भुरग्यांक. आनी भुरग्यां भितर एक जे टॅलंट आसा म्हणजे एक स्कील हे एक प्रकारचे स्कील आज आमी स्कील इंडिया म्हणटा. भुरग्यांक फुडल्या पिढयेक आमी स्कील करपाक जाय. तांकां स्कील सगळें शिकोवपाक जाय. त्या खातीर हो कॅम्प आसा. आनी हाजेय पयलीं पळयलां की कंप्युटर नॉलेज म्हणजे आतां जेन्ना जॉब्स तुमी खंयच्याय जॉबाक वता तेन्ना कंप्युटर नॉलेज तुका हें कळपाक जाय तें कळपाक जाय हें सगळें ते हें दाखयतात. तशेंच म्हाका दिसता फुडलो जो काळ येतलो तो ऑटोमेटेड सगळो आशिल्ल्या कारणान रोबोटिक्स हाजे एक्सपिरियन्स कोणाक आसा ताका खंय तरी प्रेफरन्स मेळूंक शकता. आनी ताज्या खातीर ह्या भुरग्यां भितर आतांच ह्या रोबोटिक्साचे हें भितर घालप आनी तांचे भितरले जे टॅलंट आसा. हांव म्हणटा की सगळे हांगा 20-25 भुरगे आसा ते सगळेच हातूंत इंट्रस्टेड आसतले. पूण तातूंत भितरले 15-16 जाण इंट्रस्टान
सपोज हे फुडें व्हेलें जाल्यार म्हाका दिसता तांची स्कील वाडटली, तांकांय फुडें ती बेनिफीट जातली, जॉब्सा खातीर जावं बिजनसा खातीर जावं कित्याकूय ताका हें जातली. त्या खातीर हांव योगेश केरकाराक कॉंग्रेच्युलेट करता की हो कॉन्सेप्ट जो कोल्हापुराक पुरतो आशिल्लो ताणें आज तो गोंयांत घेवन आयलो आनी गोंयांतल्या भुरग्यांक आज तो सगळ्यांक शिकयता. आज आमी मंगळूर हो स्टार्ट केला, अशा वेगळ्या वेगळ्या भागांनी आमी हो कॅम्प करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी अशें करून सगळ्या कडेन रोबोटिक्साची अवेरनेस करप आनी भुरग्यां भितर एक आवड निर्माण करप हो आमी प्रयत्न करतात.